Sobrespłacie nawijana na sój. Izraela czaraja sój, usługi sój. आज सोन्याच्या पुष्पांच्या काढण्याचा ऐकला. आज काम गोविंद सातारा सुरू झाला. जेजूच्या पृष्ठमानाची आणि लाक्षिल्या निळा होता. या उत्सवाची वर्षाचं हो आता पांडुर गावा बनणे इतर विधिसमिती होता. त्याच्या जीवितांत पुढचा एक साधा महा कष्टाने आम्ही बापाची खुशी केली जाल्यार जो परवासो आमकां फुटलेला तो आमकां फळ दिलो रावण तो वचा बापाची खुशी करा हो विशय मनान घेवन जेजूच्या कुश्टाक आमचें कोश्ट एक करून परवाशान आमचें पावल मारून आमकां कृपा मागल्या. Surgubida sasnacha deva isu आशीर्वाद गालू योथान योग पवित्र हो आणि सोतोस्तान आम्ही ख्रिस्ताया सोपट नाव होताना ताचे उद्देशी सोनीच्या जेरुसलेम पावून आमकां फावो होय. सोचे येताय आणि नाजूक सुरू काय ससनाच्या ससनान. आमेन. Luca propone Gesù Cristo ce sciuppono. Quindi sotunacia portata donna pugli astea per faci alimentari la impautus Gesù donna per și santacle. Oce sangu. Tu ce sankara sagia gama nosa tu invitur soltans e carvace shigru dar circolus azul coriarbus sultan tosne. बांदोळे तुमकां मेळटले ताका सोदात आनी हांगा हाडात. ताका कित्या पासून तुमी सोदता अशें कोणूय तुमकां विचारीत जाल्यार सोम्याक ताची गरज आसा म्हूण ताका सांगात. धाडलोले ते गेले आनी सांगलोले तशें एक गाडवाचें शिंगरू तांकां मेळ्ळें. त्या शिंगराक ते सोदता आसतना ताच्या दोनयांनी तांकां म्हणलें त्या शिंगराक कित्याक सोदतात तुमी? पूण ताणें अशी जाप दिली सोम्या ताची गरज आसा देखून आनी ताणें ताका जेजूशी धाडलें. आपली आंगली त्या शिंगराचेर घालून जेजू ताचेर बसयलो. तो येता आसतना लोक आपली वस्त्रां वाटेर पातलायतालो आनी जैतुनाच्या दोंगराचे देवळेक लागीं पावतूच ताच्या शिसांचो चोलो ताणें केल्ल्या सगळ्या विस्मिता खातीर व्हडल्या ताल्या कुशलकायेन देवाक असो पोरको करूंक लागलो. सोमेश्वराच्या नांवान येता त्या रायाक सूय स्वर्गांत शांती आनी उसारांतल्या उंच गोकुळांत वाकाणणी. लोकां मदल्या थोड्या फारिसेवांनी ताका म्हणलें गुरुजी तुज्या शिसांक बोवाळ कोर आनी ताणें तांकां असो प्रतिपाळ केलो. ते ओगे रावपी जाल्यार फातर आगोडटलो म्हूण हांव तुमकां सांगता. देवाचे उतरणे प्रीतीच्या सोरगोविदा सासनाच्या देवा मुनशा कोणा खातेपणाची देख दिवू आमच्या सोरगोंडाराक मुनशा सोय घेवचे
आनी खुर्साचे मरण सोडचे म्हूण तुजी कुशी जाली आमचे जिणेंत ताचे सोंसेकायेची देख घेवून ताच्या पुलोच्यो मनांत वांटो मेळूंक खोनवलायेन आमकां फावो कर आमच्या सोब्याच्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सोबे आनी पवित्र आत्म्याच्या कोणाची येद आनी रासोड चलयता सस्ताच्या सस्ता आमेन. Bagian 10 Filipkana beriloye cinti belebatso Jezu Christ देवाच्या सेवाचो त्वरित आहे की देवाची दूत अशें सांबाळून ना पूण गुलामाचो आकार घेवन आनी मनशाच खोस जावन ताणें आपणाकूच खाली केलो मनशा भाशेन जेवून तियागून तो घालतो जालो मोरोबोरया आनी खुर्सार मोरोबोरया घालतो देखूनच देवान ताका बोर उबारलो आनी सगळ्यांनी नांवान परस व्हडलें नांव ताका दिलें ह्या पासून स्वर्गांत संवसारांत आनी पाताळांत आसलोले सगळ्यांनी जेजूच्या नांवाक दिमी म्हणची आनी देवा बापाक महिमा दिवचे खातीर जेजू क्रिस्त ईश्वर म्हूण सगळे रोजगार पुरवचे देवाचे उपकार उपकारांक सगळीं उबी रावया क्रिस्ताच्या गोश्टा मोलाचो इतिहास लोकांचे वडील मोठे देवांनी आणि शास्त्री उठले आणि जेजू घेऊन पिलाताशी गेले आणि ताचे खुशी घराणी करून लागले आमच्या लोकांक उलयतना शेजाऱ्याक पोटी फारीक करून मनात करतना आनी आपूण क्रिस्त राय म्हूण सांगतना आमी ताका दवरला पिलातान ताचे लागीं विचारले तूं जुदेवाचो राजा होय ताणें जाप दिली तूच सांगताय पिलातान मुखेल यात्रिकांक आनी लोकांचे झुडीक म्हणलें ह्या मनशाचो कसलोच गुन्यांव म्हाका मेळ्ळो पूण तो जोरूंक लागले आख्या जुदेयांत गालिलिया मेरेन हांगासर पर्यंत लोकांक शिकोवंक तो उत्साह मनायतालो गालिलिया अशें म्हणलोलें आयकतच तो गालिलियाचो काय म्हणून पिलातान विचारले आनी हेरोदीच्या अधिकाराक तो पडटा म्हूण गमले उपरांत ताणें ताका हेरोदीशी धाडलो कित्याक हो त्या दिसांनी जेरुसलेमाक आयलो जेजू पळोवन हेरोद जोगो खुशी जालो कित्याक ताका पळोवंक जायतो काळासून तो आशेतालो कित्याक ताचे विशीं जायती खबर ताणें आयकल्ली आनी ताच्या हातांतले कसलें एक वीज आपणाक पळोवंक मेळटलें म्हूण तो रावतालो सबर भासांनी ताणें जेजू विचार केले पूण तो ताका कांयच जाप दिना जालो मुखेल यात्रीक आनी शास्त्री ताचे थांबोन आसतना गुन्यांव घालीत रावले तेन्ना हेरोदीन आपल्या शिपायां बरोबर ताका बेमान केलो आनी मस्कऱ्यांनी धवें फूल आंगलें न्हेसोवन ताका पिलाताशी परत धाडलो आनी हेरोद आनी पिलात त्या आदी एकामेकांचे दुश्मन आसले ते त्याच दिसा इश्ट जाले मुखेल यात्रिकांक अधिकाऱ्यांक आनी लोकांक एकठांय करून पिलातान म्हणलें लोकांक फुसलायता म्हणून तुमी ह्या मनशाक वजेशी हाडला आनी पळयात तुमचे कुजीन हांवें ताची चवकशी केली आनी तुमी ताची फिर्याद दितात ते दिशी म्हाका ह्या मनशाचो एक तरी गुन्यांव मेळ्ळो ना आनी हेरोदीकूय मेळ्ळो ना ताणें तो ताका आमचेशी परत धाडला आनी तुमी जाणात मरण फावत असलें कांय एक ताणें करूंक ना देखून ताका कास लायता आनी सोडटा पयले समयीत एका कैद्याक ताणें सोडून दिवंक जाय आसलो लोकांच्या आख्ख्या जम्यान बैल मारून म्हणलें हाका काड आनी आमकां बाराबासाक सोडून दी बाराबासाक शारांत राजभोग आनी प्राणघात ताणें केल्लो देखून बडकुनी घाल्लो जेजून सुटका दिवंक सोदतालो देखून पिलात नव्यान ताच्या लागीं उलयलो पूण ती अदीकूच आडूंक लागली ताका कुर्सार मार ताका कुर्सार मार
ताणें तिसरे फावटी तांकां म्हणलें, पूण ताणें कितें वायट केलां मरण फावो तसलो भुरग्यां ताची सवय म्हाका मेळना देखून कास लावन ताका सोडून दिता. पूण ती व्हडलो बोवाळ करून ताका खुर्सार मार म्हूण खबर आसतना मागताली आनी ताचे ताळे चोरत घेताले. शिकीन ती मागतात तशें करचें म्हूण पिलातान थारायलें. म्हणटूच बडाय आनी खून केल्ले खातीर बंदखणीक घाल्ल्या मनशाक ती मागताली तशें ताणें सुटका दिली आनी तांकां जाय तशें करून जेजून तांचे अधीन केलो. ताका घेवन येता आसतना कोण एकलो शिमोन सिरेनकार खेड्या गांवचो घेतालो ताणें ताका वेतीक धरलो आनी जेजू फाटल्यान कुडीस घेवन वचून ताच्या खांदार तो दिलो. ताच्या फाटल्यान लोकांची आनी ताच्या पासत रडून मूंज ताल्यान विलाप करतल्यांक बायलांची व्हडली उठवण चलताली. तेन्ना तांचे वाटेक परतून जेजून म्हणलें, जेरुसलेमच्या दुवालो म्हजे खातीर रडू नाका. हो गोड तुमचे खातीर आनी तुमच्या भुरग्या बाळा खातीर रडात. तुमचो त्रायदराक अशें म्हणपाचे दीस येतले जिवांसती ज्या हुसव्यांनी सोड दिवंक ना आनी ज्या पोट्यांनी दूद दिवंक ना ती बारी. तेन्ना दोंगराक आमचेर पडात आनी गोलगोथाक आमकां धांपाक अशें म्हणूंक लागून. ओल्या लांकडाक अशें करतात जाल्यार सुक्या लांकडाचें कितें जातलें? आनी दोगां गुन्यांवकारांक ताच्या बरोबर जिवेशी मारून व्हरताले आनी परतो म्हणटात त्या जाग्यार पावतूच ताका चोरांकूय खंय खुर्सार मारले. एकेक ताच्या उजवे कुशीक आनी दुसऱ्याक दावे कुशीक. जेजून म्हणलें, बाबा तांकां हुकोस आपूण कितें करता तें नोकलो. मागीर ताणें सिक्ती घालून ताची आंगवस्त्रां वांटलीं आनी लोक उबो रावन पळयतालो म्हूण वडील ताच्यो मस्कऱ्यो करून म्हणटाले, हाणें दुसऱ्यांक सोडवयली हो देवान वेंचून काडलेलो अभिषेक जाल्यार हाणें आपणाकूच सोडोवचो. शिपावी ताच्यो कश्टायो करताले आनी लागीं येवन आनी ताका शिको दिवन म्हणटाले, तूं जुदेवाचो राजा जाल्यार तुका सुटका दी. आनी ताच्या माथ्या वयर बरोवन मारलेलो लेख असोच आसलो, जुदेवाचो राजा हो. क्रुसार फोंडकर्त्यान चोरांतल्या एकल्यान ताची निंदा करून म्हणलें, तूं अभिषिक्त न्हय तर तुका आनी आमकांय सोडय. पूण दुसऱ्यान जाप दिवन अशी ताका बोवाट केली. तीच कास्तीक तूं सांपडलेलो आसतना तूंय देवाक भियेनाय. आमकां दोनी हे नितीन फावो जाला. आमच्या कर्तुबा प्रमाणें आमी भोगता पूण हाणें कांयच वायट करूंक ना. आनी ताणें म्हणलें, जेजू रायपणाक तूं येताय तेन्ना म्हजो उगडास ठेव. जेजून ताका जाप दिली, हांव तुका खरें सांगता आयज तूं म्हज्या सांगाताक वैकुंठांत नासतलोय. पुस्तकावेलें वाचप. सवेस्पळा दोनयान म्हाका बऱ्या शिसाची जीप दिल्या. तोपतोल्यांक म्हज्या उतरांक रीत दिवन तोच म्हज्या तोंडाक उतरां घालता. आपलो ताळो आयकून बरो शीस कसो आपणाक शीत दिवन दर सकाळीं तो म्हाका जागो करता. सवेस्पळा दोनयान म्हजे कान उगडल्या. हांवें जाल्यार कोणतें बोड करूंक ना. कोसळून हांव वचूंक ना. म्हाका मारतोल्यांक हांवें म्हजी पाट दाखयली. म्हजे कान इसवतोल्यांक म्हजे बोले दाखयले. म्हज्यो केणयो करताले आनी म्हजे थिबी उडयताले तेन्ना फुड्यान हांवें म्हजें तोंड दाखोवंक ना. सर्वेस्वर म्हज्या आदाराक येता ह्या पासत हांव बेमानाची पळवा करिना. उज्याच्या पाखरा भाशेन हांवें म्हजें तोंड करून दवरलां. हांव रोज एक पडचो ना म्हूण हांव बरें जाणां. देवाक शोंतोरणे आमचो सगळ्यांचो स्वभाव जावं दी. म्हज्या देवा कित्याक तुवें म्हाका सांडलाय आनी त्या म्हाका पळयता तितली म्हज्यो मस्कऱ्यो करता. म्हजी बेमाडां करता. म्हाका पळोवन तोखली हालयता. सवेस्पळाचेर पातयो नासलो तर ताणें
निवाडचो. सर्वेस्पोर्टाचो इश्ट जाल्यार ताणेंच ताका सोडोवचो. सभा कितलीशी सुरी मोठे भोंवतोली निष्ठूर मनशाचें पेडें म्हाका दाड घालता. मोचे हात आनी पाय ते विकता. सगळीं म्हजीं हाडां म्हाका मेजून मेळटा. सभा म्हणून आमी दोन बाजू आसा त्यो पळयता. एक खुशालकायेची, एक खुर्साची. खुशालकायेची कित्याक इस्रायलाची पोरसां जेजूक सोय सोय करता. दुसरी वाटेन जेजू आपलो खुरीस घेवन आमचे पातका पासून खुर्साक करून तयार जाता. हांव बिडालो पोरचे जेजू फुडलें सोय सोय होसाना होसाना म्हणजे आमकां वाटाय सोब्याक आमकां वाटाय. हांव बिडालो ही पोरसां जेजूक सोय सोय करता कित्याक पासून जेजूक एक पॉलिटिकल लिडर कशी ती पळयताली. जेजू आतां राजा जावन आपले राज विस्तारतलो अशें कोचेक दिसलें. पूण जेन्ना जेजू दाखयलें की म्हजें रायपण वेगळें तेन्ना जेजू ही पोरसां खुर्साक मारून तयार जालें. हांव बिडालो जेजूचें रायपण कसलें. दोन तरेचे रायपण आमी पळयता सुवाते. हांव बिडालो जेजू कित्याचेर बसून जेरुसलेम भितर सरलो एका गाडवाचेर. एक गाडू वाव करून उजार करताले. जेजू एका घोड्याचेर बसून भितर सरलो ना पूण एक वावराक वापरतले एका गाडवाचेर भितर सरलो. जेजू म्हणलें हांव ह्या संवसारांत आयला जाल्यार सेवा करूं, सेवा दिवंक आयला, सेवा घेवंक दोयता. हांव म्हणटालो असलें रायपण जेजूचें, सेवेचें रायपण. आमी क्रिस्ती मनशाचें जिवीत म्हटल्यार एकामेकाची सेवा चाकरी करपाचें जिवीत. दुसरे सुवातेर हांव म्हणटालो जेन्ना जेजू ही पोरसां राजा करूंक सोदताली एके भाशेन थंयसर हर्ड मेंटॅलिटी आमी पळयता. दुसरो करता पूण आपुणूय करता. पूण जेजू असले हर्ड मेंटॅलिटी फाटल्यान वचना. दुसरी करता देखून आपुणूय थंयसर वचना. म्हणजे ती आपल्याक राजा करूंक सोदता देखून जेजू राजा जायना. म्हणजे जेजू तांकां जाय तसलो राजा जायना. पूण जेजू कसलो राजा जालो आपलें जिवीत पोरचे खातीर भेटयतलो राजा. आनी ह्या पासून जेजू खुरीस घेतलो. जेरुसलेम आमच्या पातका खातीर मरून तो तयार जालो. क्रिस्ती जिवीत म्हटल्यार एकामेका खातीर भेटोवपाचें जिवीत, एकामेकाचेर सुखांत दुखांत वांटो घेवपाचें जिवीत. असलेंच आमचें सोरेंगलेचें जिवीत कोण म्हूण ह्या दिसा भेटेक मागुया. धार्मीक वडिलांनी बापाची कुशी मागण्यांतल्यान सोडून काडून फेरीत पुसको अभंगुळा दुर्जेवता दुबऱ्या उत्सुऱ्या आनी कोण नासल्या सगळे दाखोवन तांकां बापाची कृपा मागुया. आमच्या सरकारी वडिलांनी गोरजेवतांक फावो त्यो सवलती दिवन सगळ्या धर्माच्या लोकांक एकसारकी लेखून आनी गोंयचे बरेपणान चिंतून फुडलें पावल मारूंक बापा लागीं मागुया. झुजान चलतेल्या देसांनी सरकार निरपराधी भुरगीं आनी लोक मरून गेला. जायतो लोक अपंगूळ जाला. तो संवसारान झुजान चलतात ती बंद जावन आनी शांती येवन बापा लागीं मागुया. आमच्या पराब्यान समुदाय वो परात तुडकोचे आनी अपंगूळ लोक आसा. तांची आमी मोगान सेवा करून तांकां
तांचो बरोबरसो शिवार करून बापा लागीं मागुया. Bapa ni Putra ni Puvitro Motum Cera Plashivat Kalu Musuneya Krista Ce Shanti Tumkan Dagda शेवटाचे गीत गाऊया F20. मोगाळ भाव भयणानो आयज आमी जेजूच्या कोस्टांचो आयतार समोरुंक आमच्या खेरी भाशेन आमी म्हणटा ताळयांचो आयतार आनी आयज जावन आमी पवित्र सातोळ्यान भितर सरता. आमच्या क्रिस्ती धर्माक हो एक खूब म्हत्वाचो सातोळें कित्याक ह्या सातोळ्यान आमी आमच्या जेजूच्या कोश्टांच्या गुटांची आमी समोरुमणी करता. आनी कितें कोणी आयज आमी हो ताळयांचो आयतार समोरुंता आसतना जेजूच्या रायपणाचेर आमी आमची नदर घालता. जेजूचें रायपण सेवेचें, जेजूचें रायपण एकामेकाक जिवीत भेटोवपाचें आनी असलेंच आमचेंय जिवीत जावं आयचो सेवादोर आयचो समोरोम आमकां उगडास करता. सगल्यांक तुमकां एक बरें देव कृपेन भरलोलें पवित्र सातोळें आवडयता आनी त्या उपरांत पवित्र आनी ही पास्कांची परब आवडयता. देवान तुमचेर आनी तुमच्या घोराब्याचेर आपलो भरपूर आशिर्वाद घालचो.